जाल्यार कुडचड्यार ह्यो ज्यो आसा चोरयांची जी जायत आसा, लायनच चालू आहा केन्ना सावन जाल्यार कितल्योश्यो चोरी जाल्ल्यो आसा आनी आतां परत एकदां बायक चोरयेक गेल्ली आसा, तर कितें म्हणपाक सोदता तुमी? हेचेर आनी कितें म्हणटले आमी? काल आमी कुडचड्यार पुलीस स्टेशनार मेमोरंडम दिवन आयिल्ले आमी. आनी आतां पळोवपाक गेल्यार येदो व्हडलो कुडचड्यान पुलिसांनी म्हाका दिसता हांगा पेट्रोलिंग बी करपाक जाय आशिल्लें, पूण म्हाका दिसना हें सद्या परिस्थिती पळयली जाल्यार पेट्रोलिंग बी कितें जाता म्हणून. हांगा आतां हें जर ही जर चोरी पळयली स्पेसिफीक जाल्यार ही अशें म्हणल्यार चोरा मना भंय ना अशें कित्याक ह्या वटेच्यान हो गांव आतां ह्या वटेन हो रस्तो डेड एंड. सो चोरांनी चोरले जाल्यार तांकां ह्या वटेच्यान काय वचपाक मेळना. आतां ते चोर बायक चोरी करून ती हांगच्यान आख्ख्या वाड्या वयल्यान घेवन गेले म्हणल्यार तांकां कितली कापस्ताद आनी तांकां आमगे कायद्याची आनी आमगे पुलिसां भंय ना आसतली. आनी काल येदो व्हडलो बोवाळ जाला एक्चुली रातची सामकी पेट्रोलिंग बी पुलिसांनी आनी स्ट्रिक्ट करपाक जाय आसलेली, कित्याक होच वाडो तो पयर चोरी जाली त्यो चार. सो पुलीस हे कितें करता म्हणून आतां आमी कोणा ब्लेम करतले? सिस्टमा ब्लेम करतले, पुलिसां ब्लेम करतले, कोणा ब्लेम करतले? ताका लागून आज रातचे आमी आव्हान सुशांत तेंच उलयतालो. आज रातच्यान आमी कुडचडे फ्रंटाचे जे आमगे व्हॉलेंटियर आमगेले आतां कुडचडे फ्रंट आमी स्टार्ट केल्यार 2 म्हयने जाले आनी आमगेले 200 प्लस व्हॉलेंटियर आमकां जॉयन जाल्या. सो आज रातीच्यान आमी एक ड्रायव्ह चालू करता आनी ती ड्रायव्ह केन्ना म्हणल्यार चालू उरतली, जेन्ना म्हणल्यार आमकां पुलीस पेट्रोलिंग सॅटिस्फॅक्टरी जाता इतलें अशें दिसना तेन्ना म्हणल्यार आमगे ड्रायव्ह चालू उरतली. एवरी नायट आतां आमी आमगेले आमगे भुरगे जे आसा ते घेवन आमी आतां कायदो आमकां हातां घेवचो पडटलो आमच्या आनी आमच्या फुडें कांयच ऑप्शन उरला आनी आतांच्यान आमी कायदो आमच्या हातां घेता. हे आमी डायरेक्ट पुलिसांक सांगता, आमी आतांच्यान कायदो आमच्या हातां घेता. आज रातचे आमी रेल्वे स्टेशन दवरतू, आमचो बस स्टँड दवरतू आनी ज्यो ज्यो वायटल एरिया आसा गांवान बी आमी रातचे भोंवतले आनी रातचे रातचे म्हणल्यार 3-4 म्हणल्यार भोंवतले. आनी आनी आमकां जर कोणी सस्पिशियस मनीस मेळ्ळो हे घाटी बिटे आसा ते रेल्वे स्टेशनार न्हिदता तांकां आमी पेटयतले आनी हाडून पुलीस स्टेशनार दवरतले. आनी आमच्या फुडें कांय ऑप्शन उरूं ना, कित्याक काल 4 चोरयो आज 2 चोरयो, थंय कोणा भाणूय चोरून व्हेले काय थंय वता आमी. सो आमी आयच्यान आमगे मोहीम स्टार्ट करता आनी आनी कांय ना. कितें जालें? म्हागेले एक मोटरसायकल हांगा दवरिल्ले चोरी जाल्ली आसा. राती आमी दवरिल्ले आनी सकाळीं म्हटल्यार ती मोटरसायकलच ना आनी हो पड्डो आसता आमगे हें ना, पड्डो आमी असो बंद केल्लो आसता रातचो आनी मोटरसायकल भितर आसता. बायक आनी 2-3 बायक आसता म्हागेल्यो. मागीर राती कोणी तर येवन ती हो पड्डो असो काडून हे सायडच्यान असो काडून हांगा ह्या जाग्याचेर आमी मागीर ती मोटरसायकल आसता ती भायर काडून केन्ना तरी रातचो आमच्या नकळत हांगच्यान व्हेल्ली आसा. तर पुलिसांक आमी हांवें इन्फॉर्मेशन दिल्ली आसा अशें अशें जाल्लें आसा म्हणून, त्या खातीर आतां कितें मातशें तें पुलिसांनी मातशें सोदून दिवची, कारण ती मोटरसायकल समज आनी खंय कोणें व्हेली चलयली, कोणा आंगार घातली, एक्सिडेंट केली किंवा कितें ते गांजा चरस बिरस सप्लाय हें केलें आनी कितें जालें जाल्यार ते गोवन गोवन ते नंबर ट्रेस करून ते म्हाजेर येवपाक शकता आनी हांवेंच बाबा अशें केलें म्हणून त्या खातीर ती म्हाजे कडेन सद्या ती बायक ना, चोरी जाल्ली आसा आनी कितें जालें जाल्यार तेजेर हांव सद्या तर जबाबदार ना. आतां कितल्या सुमार येयल्ले अशें? ही राती आमी राती म्हणल्यार काल रातची हांगा दवरिल्ली आसा आनी काल राती दवरल्यान सकाळीं आमी उठून पळयल्यार ती जाग्यार बायक ना. मागीर आमी पयले एकादी भायर बीर खंय आसा बिसा जाल्यार काय काम आनी बाकीच्या आनी कोणा कडेन सगळ्या कडेन आमी सोदले वाड्यार बिड्यार खंय रातचो बाबा, कारण ती चडशी चलना आनी ती हांगा बंदच आसता चड करून. आनी तीच बाकीची आमची एक हिरो होंडा आसा ती आसा थंय, पूण ती म्हागेली बायक ना, एक ना, दुसरी आनी 2 बायक आसतात त्यो आसात, एकच बायक थंयच्यान गायब जाल्ली आसा. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.